we have seen Chief Minister campaigning in your constituency. Babu Kawalekar himself was there because ताजे finally 27चे future थंय ताजेर dependent आसा. काँग्रेसीचे म्हाका कोणूच दिश्टी पडना थंय. से I am not saying I am a big leader of Congress. कळना तुका हांव एक सादो आमदार कार्यकर्तो आनी मुगे जे आमगेले मतदारसंघ जे जिल्ला जे आहाय आमगेले कोण लिडर नाशिल्ले एटलीस्ट आय कॅन स्पीक फॉर 3 जिल्लास गिरदोली बारशे आनी खोला गिरदोली म्हणटा बाब युरी आशिल्लोच बिकॉज इट इज हीज मेजर पार्ट मायन इज वन पंचायत आमी कोणा लिडर आपयले नाही आनी लिडर येयले नाही आमगेले व्हेरी क्लियर इट वॉज वी हू वर्कड द आमगेले वर्कर्स जे आहाय काँग्रेसाचे कार्यकर्ते हेम काम केलां आनी हांव तुका सांगता म्हाका सदां केपें BJP काबार जावपाक एक तेंगेलो गॉडफादर आनी बाकी सगळे कोण आहाय तितलेय तूं बारशे आनी खोला आमगेलो कॉन्सिलर बाब नायक म्हाका सदां वास्कोचो दीपक नायक दीपक नायक. He was in charge and he had come with his whole entire team. BJP had sent his whole entire team. The entire 4 or 5 councillors from Kepe municipality were stationed in Barshe and Khola. इतली काम केला आनी म्हाका दिसता हे लोकां चोवन हेंची काम चोवन हेंची कर्तूब चोवन केप्याक अशें करून पाळ घायला हेमी मुन्सिपालिटी एरिया तें चोवन लोकांनी चड BJP अगेन्स्ट काम केलां आनी दीस वील बी द सेम थिंग ड्युरींग द नेक्स्ट मुन्सिपालिटी elections and during 27 because हे केपें जे दिग्गज म्हणटा ते आपण कॉन्सिलर म्हणटा हे केपें पासत कांय इतली वच बरें केलें ना कोणा बाटां कोणा इलिगल कन्वर्शनां इलिगल प्लॉट कोण इकले नाकालो मनशां आनी केपें गायले आनी हांव तरी देवा कृपेन तरी 22 आमदार जालो ना केपेंचो म्हाका सदां 60% ऑफ टावन वूड हॅव गॉन टू आवटसायडर्स आनी लोक हेजे मुखार तें गाळे मारतले हें तुमकां जेन्ना मुन्सिपालिटी इलेक्शनान 27 कळटलें सो हे लोकांक बारशे आनीक खोलाण चड वाट लागल्या. तुम्ही पळयतात GNH.